महाशिवरात्रीच्या दिसा बेतोड्या 4 रस्त्यार कामाक वचपी युवकाचेर जालो गोळीबार. युवकाचे नाव सचिन कुट्टीकर. कामाक लागून उसगांव ते बोरी आपली बायक घेऊन ट्रॅव्हल करतालो. सध्या क्रायम स्पॉटार पुलिसाची तपासणी चालू आसा. फॉरेन्सिक टीम आपले काम करता अशी माहिती एसपी सुनीता सावंत हांणी दिली. आमचे इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. आमकां सकाळी फोन आयलो की एक गन शॉट इंजुरी मनीस हॉस्पिटलान हाडला म्हणून, आनी कंट्रोल रूमाकूय कॉल आयलो आनी ताका आतां जीएमसीन शिफ्ट केल्लो आसा. आमचे पुलिसूय आसा थंयसर. इन्फॉर्मेशना प्रमाणे जीएमसीन तांचे इन्व्हेस्टिगेशन चलिल्लें आसा, पण एक गन शॉट इंजुरीचो विक्टीम आमचे कडेन आसा आनी तो चल्ला आनी आमचे वटेंतल्यान आमचे इन्व्हेस्टिगेशन चल्लें. आमची सायंटिफीक टीमूय आयिल्ली आसा, बॅलिस्टीक एक्सपर्ट आयिल्लो आसा आनी तुमी ऑलरेडी क्लिपिंग्स रस्त्याचे देगेकूच आसा म्हणना बरोबर तुमी ऑलरेडी क्लिपिंग्स बीन काडिल्ले आसा सगळे. सो आमचे इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा आनी एट दी स्टेज इन्व्हेस्टिगेशन चलिल्लें आसा आमचें. आनी दुसरें म्हणजे कंप्लेन ऑलरेडी दिवपाक भयण और आवय येता आनी तिचे रिकॉर्डिंग चलिल्लें आसा आनी तांच्या म्हणण्या प्रमाणे प्रायमा फेसे ताजे कितें तरी एक भायर खंय तरी रिलेशनशीप आशिल्ली म्हणटा ती एक वेळ एंगल आसूंक शकता. आनी हाज्या पयलीं मातशें एक 2-3 म्हयन्या पयलीं तांची खंय बाचाबाची जाल्ली आनी ह्या भुरग्याक मातसो तांच्यांनी बडयल्लोय खंय अशें म्हणून एक हिस्ट्री आसा. आनी तांच्यांनी तांचो एक दुबाव दिला की संशय दिला की ह्या कारणा वयल्यान अशें जावपाक शकता म्हणून. बॅकग्राऊंड कळ्ळा मॅडम ह्या मनशाचो कोण विक्टिमाचो तो ड्रायव्हर आशिल्लो MPL ट्रकाचेर पॅलेट चलयतालो तो आनी तो सकाळ फुडें आवयच्या म्हणण्या प्रमाणे 5:45 घरांतल्यान भायर सरला ही स्कूटर घेवन, 2 व्हिलर घेवन आनी ताच्या म्हणण्या प्रमाणे जो मातसो कितें एक सांगलें की आपल्याक हांगा शूट केलें म्हणून, गन शॉट मारली म्हणून. कसले बुलेट बीन कितें कळ्ळा तुमकां खंयचे वापरला बीन ते? एट दी स्टेज आमची सायंटिफीक टीम आसा, बॅलिस्टीक एक्सपर्ट आमचो डायरेक्टर आसा तो बॅलिस्टीक एक्सपर्ट तो अभय आतांच आयिल्लो आसा आनी आमचें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. कोणाक अरेस्ट केला आसा? एट दी स्टेज ना, एट दी स्टेज पण आमचें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा आनी रावंड अप सगळें करता आसा. थँक्यू. बेतोड्या 4 रस्त्यार सीसीटीव्ही कॅमेरा आसलो पण मेंटेनन्स नासल्या कारणान बंद पडला. पळयत रावात गोवन नरेटिव्ह.